MRF यांचो एक प्रोजेक्ट IPBन एप्रूव केला. 1200 नोकऱ्यो ज्यो तांणी सांगिल्ल्यो आमी दितले म्हणून, तातूंतल्यो 250 नोकऱ्यांचे इंटरव्यू फाल्यां नाथ पै शिक्षण संस्था MIDC कुडाळ हांगा एक जॉब इंटरव्यूज कुडाळाक जातात सिंधुदुर्गान. हो हांवें सकाळीं ट्वीट केल्लो आनी मुखेलमंत्र्यान तांकां वॉर्न करचें म्हणून आनी हें बंद करचें म्हणून. Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Mongini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Mongini's Cakes, magic every time. आता हे म्हाका कळ्ळें कशें, म्हाका कळ्ळें एक कोकणाय म्हणून एक थंय न्यूजपेपर आहा आनीक तुमचे भशेन एक कितें म्हणटा तो इंटरनेट न्यूजपेपर ताजेर हें आयिल्लें आहा. दुसरें म्हणल्यार महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना MNS म्हणून तांचो एडवर्टिजमेंट आहा जो ताणें सोशल मिडियाचेर फामाद केला की फाल्यां अशा जाग्यार आसा. आनी तांचो धीरज परब म्हणून तांचो जिल्हा अध्यक्ष म्हणल्यार डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ताणें हें सांगलां की आमी हें ऑर्गनायज करतात. आतां हें हांवें बोवाळ केलो, मुखेलमंत्र्यान तें बंद करूंक जाय आशिल्लें आनी हें भायर तुमी घेवंक शकना. आनी IPBचे कायद्याचे खाला वायलेशनाक कितें जो पनिशमेंट आसा तो MRFान दिवंक जाय आशिल्लो. आतां जालें कितें, MRFान मुखेलमंत्र्याच्या OSDक एक मेल घाली की हें सगळें कितें येता तें सोशल मिडियाचेर फॉल्स आनी आमी फर्मागुडीच इंटरव्यू घेतात म्हणल्यार अर्थान म्हाका एक पिशेंट सोन्यान घास मारला आनी हांव मदींच असो उठला आनी MRFाच्या फाटीक लागलो. हें हाजो अर्थ असो जाता. आनी ती मेल धाडटकर मुखेलमंत्र्याची OSD थंय एक OSD आहा जो काडटा आनी रिपोर्टरांक धाडटा आनी रिपोर्टर ते कांय चॅक करनासतना ती सांगिल्ली ती पूर्व दिशा अशें धरून तीच खरी म्हणून काडून ते घालतात. ताजे हांवें रेफरन्स गेले खेपे एसेंब्लीनूय केल्ले की अशे मनीस दवरल्यात जे फोर्थ इस्टेट म्हणल्यार मिडियाक कंट्रोल करतात आनी दीस इज द म्हणल्यार सारकें नेपालाक बी जालां पळय तें तशेंच जावपाचें म्हणून जे सगळ्यांत व्हडलें मिडिया ऑर्गनायझेशन आहा पळय तांचें ऑफिस कशें नासता पळय तें पळयलां आसता तुमी नेपाळाक. तें केन्ना जाता जेन्ना अशे पात्रांव तांचे रुलींग हातून ऑर्गनायझेशनान रुलींग इन्स्टिट्युशनान बशिल्ले आसता आनी ते सांगता ते बरयतात. फोर्थ इस्टेट म्हणटा ती सपोज टू कंट्रोल द अदर 3 स्टेट्स, द लेजिस्लेचर, द एक्झिक्युटिव्ह, द ज्युडिशियरी. हें सारकें करता आनी लोकशाही उरता काय म्हणून तें चॅक करपाचें आसता. आतां कितें जालां गोंयांत मिडिया अशी जाल्या की तो सांगता न्ही मुखेलमंत्र्याचो कोण एक तो कोण तो कितें मॅगझीन्स एवॉर्ड विनर तो सादो कोण आसतलो मरे ताजो हें तो बरयता सांगता तुमी बरयता आनी बरोवन कितें सिद्ध करूंक सोदता तुमी की विजय सरदेसाय उगीच ट्वीट करता. आतां हांव एक लोकप्रतिनिधी निवडून आयलो, हांव तिसऱ्यांदा निवडून आयलो आनी हांव एसेंब्लीन इश्यूज रेज करता आनी म्हाका संवय ना केन्नाच कितें अनव्हेरीफायड उलोवपाची. आनी जर हांवें उलयलो जाल्यार हांव माफी मागपी. हांव खंयचीच वस्त आज मेरेन हांवें फॉल्स एलिगेशनां कोणाचेर करूंक ना आनी धर एलिगेशन केलें जाल्यार इट इज बॅक्ड बाय एविडन्स. आतां हातूंत कितें जाता तें पळय, हातूंत एसिस्टंट न्यूज एडिटर आहा ताणें ह्या धीरज परब म्हणटा ताका फोनू घेतलो की हें कितें काय तुगेलो जो एडवर्टिजमेंट आहा तुज्यो नोकऱ्यो भरपा खातीर जो तुवें जॉब इंटरव्यू जॉब फेर लायिल्ली ही सगळी फॉल्स आशिल्ली काय म्हणून. आनी ताका तो सांगता ना फॉल्स बील तशें कांय ना. थंय म्हणटा एक गोवा फॉरवर्ड म्हणून पक्ष आहा तांणी तांच्या लोकां खातीर एक आवाज उठयला आनी आवाज उठयला म्हणून तांणी फाटी घेतला. मराठीन तें म्हण आहा पळय चोराच्या उलट्या बोंब्या म्हणून त्यो एक्झॅक्ट ते MRFाक लागता. धरल्या तुमकां सांगा मरे चूक जाली म्हणून तुमी थंय सारके डिटेल दिल्ले आहा. डिटेल कितें दिल्या की
250 नोकऱ्यो 12 तारखेक ऑर्गनायज बाय MNS गोवा युनिटान ते नोकऱ्यो आसतल्यो 17,500 ते 19,000 सॅलरी आसतली. लिव्हिंग क्वॉर्टर्स आमी अरेंज करतले. नात पळय शिक्षण संस्था MIDC थंय जातले. हें सगळें हांवें तयार केलें. कितें सांगूंक सोदता MRF की हें विजय सरदेसायांनी क्रिएट केलें. सो बेसिकली ते एक्सपोज जाल्ले आहा आनी सरकारान आनी मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसान तांचेर एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली. तांकां वॉर्न करूंक जाय आसलें की तुमकां आमी आउट ऑफ द वे वचून IPPचें परमिशन दिलां म्हणल्यार सिंगल विंडो क्लियरन्स तुमकां दिल्लें आहा. कित्याक दिलां? कित्याक नोकऱ्यो क्रिएट करच्यो आनी आमचे तरणाट्यांक त्यो नोकऱ्यो मेळच्यो म्हणून. हांव त्यो फातोर्डा नोकऱ्यो दी म्हणून सांगना. हांव म्हणटा गोंयचे तरणाट्यांक त्यो नोकऱ्यो मेळच्यो. कित्याक गोंयांत गोंयच्या सरकारान तांकां सवलत दिल्ली आहा. IPP म्हणटा ती सवलत. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एक्ट म्हणून आहा आनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या अंडर जे आमी एप्रुवलां दितात इज टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. स्पेसिफीक रिजन इज टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. ते जर तुमी हें करतात कितें वायलेट करतात जाल्यार आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसान तांचेर एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली. तांकां वॉर्न करूंक जाय आसलें. आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्याचे ऑफिस कितें सांगून दाखोवंक सोदता की जे ओपोजिशनान उलयतात तांकां पिशे सुणें चाबलां म्हणून हें दाखोवंक सोदता ते. हे भलत्याच टँजंटाचेर वतात. अरे आमी गोंयचे मुखेलमंत्र्याक वोट दाखयना पूण आतां हें तुमी करता म्हणून हांव आतां एलिगेशन करता की ह्यो सगळ्यो कंपनीक गोंयच्या सरकाराक हे भीत नात. गोंयचे इंडस्ट्री डिपार्टमेंट बॉल्सान आहा तांच्या. तांचो मंत्री बॉल्सान आसतलो. कित्याक ते सगळे असले इलिगॅलिटीज करतात आनी हे मंत्री तांकां डिफेंड करतात एसेंब्लीन. आनी हांव हें सारकें ऑथॉरिटिवली म्हणूंक शकता कित्याक हांवें बिलां कितलेंदा मूव केल्लीं आहा की प्रायवेट सेक्टरान 80% रिजर्वेशन गोंयच्या तरणाट्यांक आसचें म्हणून. तें बिल डिस्कशनाक येना. ते बिल लॉ डिपार्टमेंटान घुसपता आनी कितें जाता हांवें परतें घाला हे सेशनाक घाल्लें तें येवंक ना. सो हाजो अर्थ कितें? तुमकां गोंयच्या इंडस्ट्री भितर गोंयचे तरणाटे नाका. तुमकां इम्पोर्टेड तरणाटे जाय. मागीर तुमी तांकां मतां दितात आनी तांचे घुसतार तुमी जिखून येवंक सोदतात. ती वोट चोरी. सो बेसिकली हांव एक सांगूंक सोदतलें अशें की सरकाराक गोंयचो प्रायवेट सेक्टर भिना. तें जालां की सगळ्या कामांक गोंयांत एक मेन्यू कार्ड चालू आहा. इतले पयशे दी काम करून घे. MRF म्हणजे ताका परमिशन हांव मंत्री आसतना हांवें दिल्लें. कित्याक दिल्लें? हे असलेंच आसतलें IPPचेंच क्लियरन्स आसतलें. IPP म्हळ्यार डजंट कम अंडर टावन प्लॅनिंग. पूण जावन सुद्दां तांकां हेल्प केल्लें आमी कित्याक ती लोकल एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करची म्हणून. आतां कितें करतात तुमी? सो एक हांव मागता पयलें म्हणल्यार मिडिया कडेन की व्हेरीफाय करचें. थोडें तरी इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम म्हणटा तें तुमचे भितर जितें दवरा. सारकें कोण बरोवन दिता तेंच घालनाकात. तें लोकशाही खातीर घातक आसता आनी मागीर तुमची क्रेडिबिलिटी डावन जातली. सरकारान कितें करूंक जाय आशिल्लें? सरकारान MRFाक वॉर्निंग दिवंकूच जाय आशिल्ली आनी जाता जाल्यार ते IPPचें परमिशन रेसिंड करपाची फॉर वायलेशन. एकदां तरी सरकारान दाखोवचें की आपल्या भितर कितें तरी क्षमता आसा म्हणून. पूण कितें तरी पोटन्सी आहा म्हणून. हो इम्पोर्टंट सरकार जाल्लो आहा. आज हो सरकार जो गोंयांत आहा पळय तो इम्पोर्टंट when it comes to creation of jobs. And the figures show it is the second highest unemployed state in the country. This is the figure from the Whale Engine. म्हळ्यार program implement statistics and program implementation ministry चे CMI चे जे figures येतात ते दाखयता की आम्ही second highest unemployed state in the country. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.